Sorbespora Ecleas Deva, Sacras Nognomantuca, Sorbespora Ecleas Deva, Sacras Nognomantuca, Tu povorto, Tu porveda, Tu ci moi ma, Sobia faca, Tu povorto, Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca, Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca, Moro pritu, Akososa, Sogridosna, Tuci Deva, Moro pritu, Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca, Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca. Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca, Sorbespora Ecleas Deva, Sasna Nognomantuca. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमूळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. विशोय बागयोन कुसाच्या बोडान जेजू आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवया, ताचो पाटलाव करुया. मोगाल भावा भयणीनो, देवाचे कृपेन बोलोलो दीस सगल्यांक आवडेता. आयज आमी व्हडे कशेन बागयोन कुसाची परब समरपता. बागयोन कुसान आमकां आख्खे वरसभर साबार वायटा विघ्नांतली सांबाळून दवरली. आयज आमचो विशय जावन आसा बागयोन कुसाचे बोडान जेजू आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवया, ताचो पाटलाव करुया. जेजू जावन आसलो देवाचो पूत. आमची सोडवणे खातीर तो 12 दीक करीस आपल्या खांदार घेवन वताच्या बारान कालवाराचो पर्वत चडलो. शेकी जेजून दोगा चोरां मदें खुर्सार उमकाळून आपलो प्राण सोडलो आनी आपल्या मोनांतल्यान आमकां सोडवण दिली. त्या वरवीं खुरीस पवित्र जालो, खुरीस बागयोन जालो. आयचो विशय खुर्सार कोश सोंसलेल्या जेजूक आमी आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवन ताचो पाटलाव करूंक आमकां उलो मारता. आयज परबेच्या दिसाक बागयोन कुर्साक आमी नोमान करतना, ताची परब समरपतना आमी जोण एकल्यान जेजूक आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवन जेजूच्या एकचारान आनी व्हडोन जेजून आमचे खातीर केल्ले त्याग आमी दुसऱ्या खातीर करूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून पयत मिसाच्या बलिदानात फावो ते परी वांटो घेवया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची तोबाची परब समरपता. जेजू 40 दिसां उपरांत स्वर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ही परब आमी नियाळटा. आज ह्या कोपेलान ह्या पवित्र वर्साची परब आमी नियाळटा आसतना जर तर जेजू स्वर्गाक चडलो
जाल्यार पयलीं ताणें कोश्ट खुर्सार आपले सगळे कोश्ट व्हडवडे ताणें भोगले आनी ह्या खुर्साच वरवीं ताणें जोईत मेळोवन घेतलें. एक एक जिविताचो खुरीस येता तेन्ना आमकां उगडास करता जेजूच्या खुर्साचो. जसो जेजून आपलो खुरीस व्हरून जोयतीवंत जालो ते भाशेन दर एक क्रिस्तांव भावा भयणांनी आपल्या खुर्साक वेग मारूंक जाय, आपलो खुरीस घेवंक जाय आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. आनी तेन्नाच आमकां सगळ्याक स्वर्गीच्या राजान एक मुकुट फावो जातलो, तो म्हणल्यार स्वर्गीचो संतोष. आज ह्या दिसान आमी वांटो घेता आसतना आनी बरो ह्यो दोनूय परबो सांगाताना आमी सांगता आसतना खुर्सा वरवीं जोईत मेळोवन घेवंक आमकां सगळ्याक कृपा आनी बळ ह्या पवित्र दिसांत आमी मागुया. आनी आमकां सगळ्याक मुकुट जाय, आमकां सगळ्याक स्वर्गीचें राज जाय. पूण जायते फावटी कडेन आमच्या जिवितांत ह्या मुकुट घेवंक आमी कोश्ट त्रास खुर्साक वेग मारूंक चुकल्या. कालदिकायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसोणें मागुया. आनी सगळ्या काळजान दूख धरून पातकांचे बोगसोणें मागून आमी म्हणुया. हांव पातकी सोड पोतेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सगळीं आमी व्हडा खुशालकायेन मोहिमा गावन देवाक वाखाणुया.
आज या वाड्यांत रावतल्या ह्या कुर्साच्या दोरीक वांगड्यांक देवाचीच कृपा आमी मागुया. ह्या पवित्र कुर्सा वरवीं आमकां सगळ्यांक जोयतीवून करूंक आमचेर, आमच्या वाव दोंद्याचेर, आमच्या भुरग्यां बाळाचेर, तांच्या शिकपाचेर, आमच्या शेतां माटाचेर सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. देवा आमच्या मोयबेवंत बाबा, तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमच्या मनशाचे सैमूच ताणें उबारून व्हेली. ताची मोहिमा आमचीच मोहिमेचो भरवसो, कित्याक तो आमचे मोस्तो आनी आमी ताचे खोडीचे सादे. ह्या वर्त्या गोठा पासत संतोषभरीत खाडसान आमी तुका सगळीं दिलवासता आनी ह्या संतोशान आनी बरवशान आमकां सदांच तुजेशी येवंक फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासावेलें वाचप. मोगाळ थियोफील. जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यंत ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलेल्या दोन दुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसलेमांतले कोट सोरना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावून जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतल्यान तुमी आयकल्या. जुवावान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जणो जावंक तुमकां पडले ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हे सांगले उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून वेता आसतना
ते आपले दोळे सळगार लावूनच आसले. ओवचीत धोवी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी हो शेक स्वर्गाक नदो लावूनच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. संतोषाच्या उल्हासा मदें देव चडटा स्वर्गार. ताळयो पेटात, संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात, कित्याक भोवडत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो वर्तर आसा तो. जबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुरतुऱ्याच्या गणगणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजयात गाजयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजयात गाजयात. जबाब प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणाये ताच्या मानाक वाजंत्रां वाजयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब बागेन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सोमयाचो कोयदीक तुमचे लागीं मागता, तुमच्या आपोवणाक सोबता तसलें जावं दी तुमचें जिवीत. सदांच खालती जायत, दुलोब आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बोरवेशान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड आनी एक ओतमो आसा. एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव. सगळ्या वयर, सगळ्या भितर आनी सगळें सोवें आसा तो सोमेच तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिला त्या प्रमाणें आमच्या मदें जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच सोडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कोयद्यांक व्हेले. ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो उंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमेचे खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगळे वस्तू भरूंक सगळ्या स्वर्गाक वयर चडलो. तो दुसरो न्हय, बोगर देंवलोलो थोड्यांक शुभवर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. हे देण्याचो शेवट म्हणल्यार तांच्या सेवे उद्देशी भक्ती सोंपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशा शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या
पुताच्या वळखींत एक जातोल्या आनी क्रिस्ताचे बोरतेन सोपून मनीस आमी जावंक पावतल्या. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. इकराक दिश्टी पडून जेजून म्हणे आख्या संवसाराक वचात आनी सगळी रोसलेक शुभ वर्तमान पुरवटात. जो सोतमानी ताणें पवित्र स्नान घे तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जाय तो कास्तीचें फॉर्मोट घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कोणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान ती देंवचार काडटली, 8व्यो भासो उलयतली, सोरोप धरतली आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवताचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतली आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळ्यो कडेन शुभ वर्तमान बरगडलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या मेजविता उदेशी तांचें उतर तो तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितेच्या बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा ह्यो 2 घडण्यो जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब, जाल्यार आज आमच्या कोपेलांत आमी पवित्र कुर्साची परब समोरता. जाली थोडी वर्सां 1992 ह्या वर्साक एका तरणाट्या चेडवाक अर्जुना एवॉर्ड फावो जालो. हो आखोच गोराबो केरला गांवचो 9 भुरगीं ह्या फामिलीक आनी 9 भुरग्यांक जल्माक हाडटा म्हणसर लास्ट भुरगें 6 म्हयन्याचें आसलें तेन्ना ताचो घरकार वतल्लो. ह्या 9 भुरग्यांक वयर काडून कितले कोश्ट 9 भुरग्यांची पोटां भरून तांकां शिकोवंक आवयचेर पेज. पूण जेन्ना मोगाच्या बाबनो ह्या भुरग्यांनी पळयलें आपली परिस्थिती, थोड्यांनी इस्कॉल सोडलें, थोड्यांनी वावराक आपलो खांद बांदलो, आपल्या शेता पाटान आपल्या आवयक आदार दिलो. कित्याक ह्या 9 भुरग्यांक फामिलींत वयर काडून तांकां न्हेसूंक, तांकां जेवण खाण दिवंक तितलें सोंपें न्हय आसलें. आनी बसून जेन्ना निमणें भुरगें, ताचें नांव रोजा कोटी, ह्या निमण्या भुरग्याक जेन्ना मोगाच्या बाबनो ताची वाड जाताली, सगळ्यांची आपुरबाय ह्या निमण्या भुरग्याचेर
आसली आनी हे पासून आवय चिंतले आनी ह्या दुसऱ्या भाव भयणांनी चिंतले ह्या भुरग्याक आमी शिकोवचें कित्याक आमी स्कूल ड्रॉप आउट्स जाली आमी शिकोवंक पावली ना पूण ह्या भुरग्याक तरी शिकोवचें हो काळजांत तांचो आवडो उत्पन्न जालो आनी ल्हानूच आसतना ताका पयस एका इस्कॉलान 5 किलोमिटराची वाट हे वाटेर धांवून वचून वचूंक जाय थंय ताका इस्कॉलान घातले जेन्ना भुरगे मोगाच्या पाबणो 5वे वर्गांत आसले रोसा कुटी ताचें नांव 5वे वर्गांत आसले ताच्या काळजांत जायती भावना जायती इमोशन्स ताच्या काळजांत एके भाशेन उत्पन्न जाली ते मोगाच्या पाबणो एक व्हडले खेलगडी जावंक सोदताले आपल्या जिवितांत खेलगड्यांची नांवां ताणें जायती वाचतली तांची खबर ते लायब्ररीन वचून वाचताले पूण आपली परिस्थिती सारकी ना आपल्या घराची परिस्थिती जेवणा खाणाच्यो वस्तू सारक्यो जायना हे येवचून मोगाच्या पाबणो 5वे वर्गांत आसतनाच हे भुरगे आपल्या मनांत कितें तरी येवजिता 6वे वर्गांत पावता तेन्ना मोगाच्या पाबणो हे भुरगे आपल्या आवय बापायक भयणाक आवयक आनी भयणाक आनी भावाक आधार दिवंक आपूण कितें कोतले 6th स्टँडर्डाचे भुरगे सकाळी फुडें मोगाच्या पाबणो उठून जो भाजी पालो तांच्या पोरसांत जातालो पणस केन्ना जाताले केन्ना ओंसां जातालीं आनी हेर दुसऱ्यो वस्तू ज्यो खाणां पिवण्याच्यो जाताल्यो त्यो आपल्या माथ्यार मारून आपल्या आवय बरोबर 5 किलोमिटराची वाट बाजारांत ते चलताले आनी सकाळी फुडें उठून ह्यो सकाळ फुडें ह्यो सगळ्यो वस्तू विकून आनीक 5 किलोमिटराची वाट ते रोखडेच येवन न्हांवताले आनी मोगाळ बाबणो आनीक 5 किलोमिटराची वाट ते मोगाच्या बाबणो इस्कॉलाक वचून ते धांवताले दिसाक सुमार 20 किलोमिटराची वाट सकाळी 5 किलोमिटर बाजाराक परत 5 किलोमिटर घराक 5 किलोमिटर इस्कॉलाक परत 5 किलोमिटर मोगाच्या बाबणो घरांत हे भाशेन 20 किलोमिटराची वाट मोगाच्या बाबणो हे भुरगे चलून धांवून ताका कांयच न्हय आसलें सकाळी फुडें आवयच्या बरोबर माथ्यार पाटे घेवन ते आपल्या बाजारांत वेताले परत इस्कॉलाक वेताले जेन्ना 7वे वर्गांत पावले तेन्ना मोगाच्या बाबणो ताच्या पीटी टिचरान ताका एक चान्स दिलो धांवूंक आनी इतले फास्ट ते धांवले कित्याक धांवप चलप म्हणल्यार रोसा कुटी कांयच न्हय कित्याक ताचें जिवीत धांवूनच आनी चलूनच काबार कशें जाल्लें 20 किलोमिटराची वाट त्या काळार चलप म्हणल्यार व्हडले मोगाच्या बाबणो कित्याक आतां आमच्या भुरग्यांक 1-2 किलोमिटराची वाट चलोवंक आमकां दूख भोगतात पूण हे रोसा कुटी केरळाच्या गांवांत ही वाट कांयच न्हय धांवताले कांयच न्हय चलताले आनी ही रेस मोगाच्या बाबणो विदीन अ फ्यू सेकंड्स 100 मिटर्स रेस ताणें काबार केली सर एके भाशेन तोटाकलो हे भुरगे बारीक खरें पूण कांयच न्हय ह्या धांवून ताणें ताका प्रोमोट केलें ताका मुखार व्हेलें नॅशनल लेवलाक मोगाच्या बाबणो 1992 ह्या वर्साक ताका अर्जुना एवॉर्ड फावो जालो जे भुरग्याक मोगाच्या बाबणो इस्कॉल बाजार एक कुरीस जावन आसतो कित्याक सकाळी फुडें उठून येते धाकटे भुरगे माथ्यार पाटे मारून आपल्या आवय बरोबर बाजारांत वचून विकप आनी परत घरा येवप एक कुरीसूच जावन आसतो पूण ह्या भुरग्यांक कुरीस मोगाच्या बाबणो आपल्या जिवितांत चिंतूंक ना पूण ह्या भुरग्यांक कितें तरी बरेपण चिंतलें आनी हेच बरेपण जे 20 किलोमिटराची वाट ते चलताले धांवताले तो ताका मुकुट अर्जुना एवॉर्ड फावो जालो मोगाच्या बाबा भयणो आमच्या जिवितांत चड एकल्याच्या जिवितांत कसलो ना कसलो कुरीस आसताच कोणाचो घोव बेबदिकायेक लागून कुरीस जाता कोणाची बायल हो बेमर्यादीक लागून हो दुसऱ्या पोचडपणाक लागून कुरीस जाता कोणाचे भुरगे ह्या आधुनीक काळाक सोऱ्या ड्रग्साक लागून तो एक कुरीस जाता कुरीस आमी साबार भासांनी पळयला कुरीस आमच्या जिवितांत चालतो आमच्या गोड्याक आमी कुरीस घालता आमच्या दारांत आमी कुरीस बांदता कुरीस आमकां सगळ्यांक एक निशाणी आमच्या क्रिस्तांवपणाची आनी होच कुरीस आमी पळयता भोगता अनुभवता ह्या कुर्साक आमी मान बागयता पूण तोच कुरीस मोगाच्या बाबणो जिवितांत आमी अनुभवता जण एकली अनुभवता कुर्सा विरीत आमच्यांनी मुकुट सोडूंक जायना कुर्सा विरीत मोगाच्या बाबणो जोईत आमच्या जिवितांत ना कुरीस आमच्या जिविताचो एक भाग
कित्याक लोकांच्या आजच्या वर्तमानात आमकां जेजू उगडास कोता दिसा दिसपट्टी तुजो कुडीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी हेंच जेजून मोगाच्या बाबून आपल्या जिवितान केले. तो एक देव जावन आसलो, देवाचो पूत. ताचें उतर म्हणल्यार आतांच कोण थोडो आसा एकाच उतरान ताका तो चलोसो करतालो, कोण गुड्डो आसा ताची नदर तो दितालो. म्हणटकूच जेजूची उतरां पावरफूल, तो पावरफूल एक देव आसलो. ताच्या उतरान बळ आसे, शक्ती आसी, पूण तरी पूण मोगाच्या बाबणो तो आपल्या जिवितान खुर्साक वेंग मारता. तो कुरीस सोडिना. आपल्या खुर्साक वेंग मारच्या जी जेसमाच्या मोड्यान जेजू मोगाच्या बाबणो मागणी करता आसतना बापाक एक मागणी करता. तो म्हणटा, बाबा जाता जाल्यार ही खास म्हजे वयली पयस कर, पूण म्हजी कशी न्हय पूण तुजी कशी जावं दी. बापाची कशी एकूच आसली की आपल्या पुतान ह्या संवसारांत मनशाचे सोयम घेवचे, आपल्या पुतान खुर्साचेर बारादीक वचचे घेवचे, खुर्सार आपलो प्राण जोडचो आनी ते उपरांत स्वर्गेचो मुकुट ताणें भोगचो. म्हणटकूच मोगाच्या बाबणो देवाची येवजण आपल्या पुता सोबे ही आसली. खुर्सा वरवीं ताका नव्यान स्वर्गीच्या राज्यान परत आपून. म्हणटकूच मोगाच्या बाबणो आमच्या जिवितान देवान एक मांडावळ दवरल्या. एक मोगाच्या बाबणो एक प्लॅन आसा. वी हॅव अ प्लॅन. एवरी चायल्ड ऑफ अ गॉड हॅज अ प्लॅन. आमी बेश्टी ह्या संवसारांत चुकून कोणूच जावंक ना, कोणाकूच चुकून ह्या संवसारांत देवान धाडूंक ना. Every child, every person has a plan for himself. देवाचो प्लॅन मोगाच्या बाबणो जायतो. आनी एक एकल्याच्या जिवितान एक एक भाशेचे कुरीस, सगळ्याच्या जिवितान सगळेच तरेचे कुरीस येतले अशें न्हय. सगळ्याच्या जिवितान अमकोच कुरीस येतलो अशें न्हय, पूण एक एकल्याच्या जिवितान एक एक भाशेचो कुरीस. आनी हो कुरीस आमी घेवंकूच जाय. हो कुरीस घेवन आमची चाल वा आमची पावलां आमी मारूंकूच जाय. आमी जल्मतांव ते बरो पर्यंत खुर्साक आमी मोगाच्या बाबणो एके भाशेन आमी फुडो करता. कसलेय ते कुरीस जावं, थोड्यांक कोणेक कुडीचे कुरीस मेळना जाय, थोड्यांक मनाचे कुरीस, कोणाक प्रॉब्लेम्स जायते, ते भाशेन वेगवेगळे कुरीस हे घेवंक जाय आनी आमी मुखार वचूंक जाय. असोच मोगाच्या बाबणो आमच्या गोंयांत एक कुटुंब आसता आनी ह्या कुटुंबाक तेगा भुरगीं, आवय बापूय दोगूय मोगाच्या बाबणो कोश्टी. बापूय माडाचेर वचून सूर काडून तो मोगाच्या बाबणो आपलो उदार पोसण करतालो, जाल्यार ही आवय दुसऱ्याच्या घरान वचून लोकांची आयदनां आनी दुसरे वस्तू करून आपल्या कुटुंबाचे उदार पोसण करताली. तेगा भुरगीं जेन्ना तेगाय भुरगीं जल्मलीं, आवय बापायचो आवडो सगळ्या भरवशान ह्या भुरग्याचेर दवरलो. पुढे एक भुरगो 11 वर्सांचे पिरायेर पावलो तेन्ना मोगाच्या बाबणो ताका उपसवेक जालो आनी जिवीतभर तो खाटीर पडलो. ताचे दुसरे चेडूं आसलें. ताचे दुसरे चेडूं 21 वर्सांचे पिरायेर पावले तेन्ना कॅन्सराची पिरा ह्या भुरग्याक फावो जाली. दोन्ही पिराय 21 वर्सांची पिराय. एक कुरीस बेडाचेर, दुसरो कुरीस मोगाच्या बाबणो रोगताचो कॅन्सराची पिडा. जाल्यार तिसरो भुरगो मोगाच्या बाबणो ताचो एक होप, एक भरवोसो, धीर आनी आदार कुटुंबाचो बोटीर तो वावराक गेलो. तो बोटीर गेल्लो आसतना हो बेडार आसलो भुरगो मेलो. रोखडेच कॅन्सराची पिडा जाली. तांची धुवूय मरून गेली. हो बोटीर वावर करतालो. कांयच व्हडलेशें जावंक ना. एक ल्हानसो बारीकसो जोर ह्या भुरग्याक आयलो आनी हो जोर येवन मोगाच्या बाबणो ह्या भुरग्याक बोटीरूच मरण आयलें. आवय बापूय तेगा भुरग्याचेर जायतो भरवोसो दवरलो, जायतो होप दवरलो. तेगूय भुरग्याचो निसंडून जालें. तेगूय भुरगीं मरून गेलीं. आवय बापायच्या जिवितान केदी व्हडली खून जावची ना काय, केदो व्हडलो कुरीस ह्या आवय बापायन आपल्या जिवितान उबारचो काय, केदे व्हडले मोगाच्या बाबणो दूख ह्या आवय बापायन देवाशी भोगले ना जाय. पूण आज पासून ह्या आवय बापूय जाणटे पिरायेर पावल्यात. आज पासून बेसाची बेट ती सोडिनात. आज पासून तांच्या तोंडार एक उतर येना. देवान कित्याक आपल्या भुरग्याक वेली काय, देवाक ती शिणोना. कोणीक देवाची खुशी हीच आसली अशें ती मानून घेतात. आनी आज पासून दोगूय घोव बायल्या जाणटे पिरायेर पावल्यात. खुशालकायेन
सांगातान एकवटान जियेतात. मोगाच्या बाबा भयणो, जेन्ना आमचेर दुयेंस जाता, जेन्ना आमी नापास फेल जाता, वी बिकम अनसक्सेसफुल इन लायफ, तेन्ना मोगाच्या बाबणो कितले फावटी आमी देवाक शिकता. लोकगोंडीच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा जेन्ना इस्रायल पोरचेक अरण्यात मोगाच्या बाबणो देव चलयतालो, हो प्रवास चलतालो, ही पोरसां देवाचेर गुणगुणटा. कित्याक आमकां अरण्यात हाडल्यात, कित्याक आमकां हे भाशेन देवान त्रास केल्यात. देवान तांकां इजिप्टांतली सुटका दिली, पूण हीच पोरसां आड देवाचेर उलयता. हे पोरचे भाशेन कितले फावटी आमी देवाचेर आड उलोवंक ना जायत. कितले फावटी खुरीच म्हज्या जिवितान आयला तेन्ना देवाक हांवें शिणोवंक ना जायत. मोगाच्या बाबनो, जायते फावटी देवाक आमी शिडला, जायते फावटी देवाचेर आमी गुणगुणल्या, जायते फावटी खुरीच म्हज्या जिवितान नाकाच अशें आमी जायते फावटी चिंतलां. स्वर्गाचो मुकुट जोडटली जाल्यार खुरीच सायडीन आसूंकूच जाय. खुर्सा मेरेन जैत आमकां मेळचें ना. म्हणटकूच आज ही दुसरी बरोब संवसारभर पाळटा आसतना स्वर्गार प्रवेश ही दोबाची परब जेजूची. मोगाच्या बाबनो, जेजू स्वर्गार चडलो आनी जेजू स्वर्गार चडटा आसतना ताणें आपल्या जिवितान कितें केलें काय? आपल्या बापाची खुशी केली, कोश्ट मरण व्हडवडे सोंसले आनी त्या उपरांत स्वर्गीचो मुकुट ताणें जोडून घेतलो. एक खंय असोच राजवटकी आसली, व्हडली राजवटकी, आनी ह्या राजवटकेन मोगाच्या बाबडो एक एक राजा येवन आपले राज चलयताले. आनी तांच्या ह्या राज्यान एक परंपरा आसली, आनी ती परंपरा म्हणल्यार राजाचे अमकीच वर्सां जाली, जाणटे पिराये तो पावतोच, अमकीच समजुया 70 वर्सां, ताका मोगाच्या बाबडो एका रानांत सोडचो आसलो. तांचे गांव राजवटकी आसा, एक नदी आसली आनी उपरांत एक व्हडलें रान, आनी जायतो तेंप जायते शेकडे ही अशीच परंपरा चलताली. राजा तांचो टर्म काबार जातालो, रानांत सोडटाले आनी रानांत मोगाच्या बाबडो घोडेक ते बुकेन मोडटाले, घोडेन तांकां रानवटी जनवरां खाताली, कोणाकूच खबर ना. पूण व्हडल्या दोबाच्यान ह्या राजाक पलतोडी सोडटाले. असोच एक तरणाटो राजा गोंय तांची राजवटकेचेर राज चलोवंक आयलो, आनी हो राजा राजवटकी चलयता आसतना ही परंपरा जाणा आसलो. आपली राजवटकी सुरू करताच ताचे मौन, ताचे काळीज पलतोडी ताणें दवरली. आनी ही पलतोडी दवरून मोगाच्या बाबडो ताणें जाता ते भाशेन ही झाडां मारली, थंयसर बिल्डिंगां बांदली, थंयसर जायतीं झाडां दुसरी रोयली, जंय खाणां पिवणाच्यो वस्तू मेळटल्यो. आनी मोगाच्या बाबडो ही ताची राजवटकी चलता म्हणसर तो एक सोबीत गांव जालो. लोकांची परंपरा जेन्ना हो किंग जाणटो जालो, तांणी ताका धरून व्हडल्या दोबाच्यार पलतोडी घातलो. आनी हो आसून खेळून हो राजा मोगाच्या बाबडो पलतोडी वचूंक खुशालकायेन गेलो, कित्याक तो पलतोडी कितें आसा तें जाणा आसलो. आनी हेच पासत जिवितांतली उरलेलीं वर्सां सुखान ह्या पलतोडी ताणें सारली. आमची पलतोड म्हळ्यार स्वर्गीचें राज. आमी तर ह्या संवसारांत एक एक वस्त करता, एक एक वस्तूक आमी मोल दिता. आमी पलतोडची वाट म्हळ्यार स्वर्गीचे राजाची वाट आमी आगास्तांव तयार करता. जावं ते म्हज्या जिवितान बिल्डींग, जावं ती बऱ्यो वस्तू, हांव सगळ्यो वस्तू ज्यो ह्या संवसारांत करता स्वर्गीचो मुकुट जोडूंक करता. म्हणटकूच मोगाच्या बाबडो, आज ह्या दिसाक हे परबे सुमयार, पवित्र कुर्साचे परबे सुमयार आनी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब आमी पाळटा आसतना ह्या कोश्टाची वाट एक तयारी म्हज्या जिवितान परत म्हाका स्वर्गीचो संतोष मेळो. हांव ह्या संवसारांत कोश्ट काडटा, व्हडवडे भोगता, देवाचे कुशे प्रमाणे, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, जाल्यार म्हजो ध्येय आनी म्हजी एम जावन आसा स्वर्गीचो संतोष. तर आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र कुर्सा वरवीं स्वर्गीचो संतोष मेळो. एका दिसाक मेळ्या उपरांत आमी स्वर्गीच्या राज्यान आमचें ठिकाण करूंक आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र दिसान खतखत्यान बाबाची कृपा मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ते वेळार आमचो बाबार त्याच देवाचेर उच्चारून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवा, सगळ्या पृथ्वीच्या वसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता आमच्या सगळ्या
तो पवित्र आत्म्या बरी करपी सहारो आगवार मलिताय सोलमलो पोस्प्रात ताणे कोस सोसले ताका गुस्सा चलो तो मेलो आनी ताका लिबिलो तो सगळ्यात चलो सोप बेगाने बाबाच्या कोजान बसला तुयतांची मेनेची मजुरी करून घेतलो सोपांता पवित्र आत्म्या कातोलिक पवित्र सभे पोताचे एकचार पाताचे मोक्षणे कुलीचे जीवनपण शास्त्राचे जिवी आमेन. देव आमची मागणी आयकता जेजू आमकां म्हणटा म्हज्या नांवान तुमी कितेंय देवा लागीं मागशा जाल्यार देव तुमकां दितलो. तुमीच भावना आनी कल्पना आमच्या मनांत धरून थोडीशी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या भोय सभेच्या वडील आमचो भावाक वाडून जायते वावरतात. भाग्यवन कुसाचे मजतीन तांचे वावराचे सोबार बेसावा बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी तूं आयकून घे आमची मागणी तूं आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजान बरेपणां हाडटली हात्यारां जावन पोरजेची सेवा करून भाग्यवन कुसाचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी तूं आयकून घे आमची मागणी तूं आयकून घे. आयज आमच्या गांवचो लोक भाग्यवन कुर्साची परब समोरुकता. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याचेर देवाचो आशिर्वाद आनी बापा आदी जाल्या भाव भयणां सोयरीचे राज भाग्यवन कुर्साचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी तूं आयकून घे आमची मागणी तूं आयकून घे. आयज पोरबेचे मीस भेटयतल्या रेवलन फादर साल्वादोर आनी फादर पेद्रो जो वावता खंयसो फेरगोचेन तांचे देवाचो आशिर्वाद भाग्यवन कुर्साचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा दोयाल बापा आमची मागणी तूं आयकून घे आमची मागणी तूं आयकून घे. ओ दयाळ बाबा ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. कितें भाशेन ह्या गांवच्या एक एक कुटुंबाक आमी तुज्या हातान घालता. तूंच दुनिया तांचेर आशिर्वाद घाल. पवित्र कुर्सा वरवीं ती सोयती मनसांव तूं तांचे बरोबर राव. ही थोडीशी मागणी खालतीकायेन केली आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. फुलां आनी फळां. फळां जावन आसात क्रिस्तान आमकां उदार मनान दिलेले देणे. फळां आमच्या कुडीक गोठाय दितात. आयज मनीस आपस्वार्थाक लोबदून क्रिस्ताचो नाश करीत आसा. आयज आमी फळां यान्निकाच्या हातान दितना क्रिस्ता कडल्यान फावो जाल्ले बरेपण खातीर बापाक दिनवासून आमी दर एकल्यान फावो ते परी क्रिस्ताचो सांबाळ करूंक आमच्या आवंडे बापाक भेटोवया.
काटे. जेजू क्रिस्तान काट्याचो मुकुट आमच्या सोडवणे खातीर आपल्या माथ्यार घेतलो. आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान कांटे आसात जे पोरीन जेजू बापाच्या एकवटान रावन आपल्या माथ्यार काट्यांचो मुकुट घेवन आमकां सोडवण दिली. तेच पोरीन आमी जेजू चिकटोन रावून जेजूच्या कोस्ट नियाळून आमच्या कोस्टा त्रासांक फुडो करूंक आमचे आवंडे यज्ञिकाच्या हातान कांटे दितना बापाक भेटोवया. वावराची हात्यारां. दर एका वावराक वेगवेगळी हात्यारांचो उपयोग आमी करता. आयज आमी आमच्या वावराक वावुरतल्या हात्यारां याज्ञिकाच्या हातान दिवन आमच्या हात्यारा वरवीं आमी जण एकल्यान आमचो वावर व्हडे जबाबदारेन करूंक आमच्या वावराचो फळ दुसऱ्यांक उपयोग पडूंक आमचे आवंडे बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. मनशाच्या हातान तयार केल्लो सादो उणो आनी सोरो आल्ताराचेर जेजूच्या मासा रोगतान बदलता आनी आमच्या कुडी ओतम्याच्या पासत जाता. दर दिसाक मिसा बलिदानान आमी वांटो घेवंक जेजूचे मांस रगत आमी शिवंक आमच्या ओत्मीक जिवीत आमी वाडोवंक आनी जेजू आमचो सोमी म्हूण वळखून घेवंक आमचे आवंडे याज्ञिकाच्या हातान उंडो आनी सोरो दितना बापाक भेटोवया. दाना तयारेच्या वेळार गीत घेवया. हिम नंबर C16 पेज 35. Vedi, no, tu
उबी रावया. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पडवेदार देवाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मुंडे आमच्या आनी आपल्या पोवी सभेच्या देवाक सदीसपण मानून घेवं. प्रितीवन बाबा, तुज्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोर म्हूण हो वाखाणीचो योजना आमी तुका समर्पिता. ह्या योजनान तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुजे मोहिमेवन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सोडून आनी सोर्गींचो मोहिमेवन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मौन दवरूंक आमकां तो फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, सोर पदवीदार आनी शास्त्राचे देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मोन्नाचेर जोईत व्हरून देवदूतांच्या जोईता गायना मदीं दोबाच्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवानी मुच्या मदें मध्यस्थी तो संवसाराचो मुसीबतदार आनी सर्गीच्या दोलबाराचो दोनी आमकां सोडून वेचाक न्हय, पूण आमचो बरवसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो ओरोप आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पास्काच्या संदेशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सूर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोड. आपलीच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका देन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी पडय. ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बासो सबूत पुंजी. तीच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान देर वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेज घेयात आनी आतले पेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नवे आनी सास्त्रीक कलराचें रगत
पातकाची बोगसोणे बेडच्यार तुमचे बसप आनी समेस मुच्च्या बसप ते वारोवतली हे म्हज्या उगडासान करात. बावार्थाचो गुड पोरगो टोया तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन कोणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरीफेरांव आमच्या गोळी बाबारी सगळे यादनिके वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो वरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबडींची कापळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसुळेंत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकपार मारी देवाची माई सांगाती तेज्या पुती बागीबोन सुजे बागीबोन दोन आनी सर कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरबोधवेदार बापा सोरबोंदोन आनी भोयबो तुका सासनाच्या सासना कुर्सा बेरीत आमकां जोईत आमकां मुकुट ना जरी आमी सुर्गीच्या राजाची वाट हो सुर्गीचें राज आमकां मेळटलें कुरीस आमच्या जिविताचो भाग हें उडकून घेवंक आनी जे कुरीस आमच्या जिवितान येतात ते कुर्साक वेंग मारूंक आमकां त्याच बाबाचें बोड मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बरोबरशान ओतरयता तर आमकां तुजेवदार काकोदी चड पातकांती सुडोय आनी चड आकांतांतली वाटाय जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे परमणीत तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वाटुया शेळी जो किरीत भाशेन खुर्साक वेंग मारून जोयतीवून चालोली शेळी ताच्या जेवणांत वांटो घेता ती चुकले आमी सुभागी म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच दानांत म्हाका भलायकी मेळटली Shall
सुर्गीच्या मोगळ बापा, तुझ्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनशां सयत तुवें तुजे मोहिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुजे दैवीक जिवितान वाडो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून वर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मातशें बसूया. पयली स्वातेर हांव दोनया देवाक सातकुर्साक आर्गां दितां. हो दीस तुमकां आनी आमकां सगल्यांक येवन आनी फावो जालो. ही परब सगल्यांक तुमकां सगल्यांक हॅपी फेस्ट तशें फादराकूय. हांव तशें काज आमकां देव बरें कर म्हणटा आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान तशेंच कमिटीच्या नांवान फादर पेद्रू. ताणें आमच्या ल्हानूसा कपेलान घेवन एक देवाचें बरें उतर आमकां परगटलें आनी ही परब आनीक उमेदीन करपाक आमकां उर्बा दिली. तशेंच हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आमचे हुस्के काडटलो आमचो कपेलां फादर साल्वादर दीस रात हे कपेलांनी मिसाची तयारी तशीच ही परबेची तयारी बरे भशेन जावपाक सदांच उर्बेवंत उत्ता आनी आमकांय सादता. तुमचे सगळे आसूं आनी सूर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. Oh
आमची बसोत विनोदी प्रार्थुया प्रितीच्या बाबा पडलेल्या मनशा कुणाक बारो तुझ्या सोमणी तानो बासो आनी ताणे कोर्साचे वडवड्यान हिन बण मोगचे म्हूण हो कोणी चाळबायनान मोगान तुवें दारायले हो कोट ओडकून घेवन तुजो प्रेमीत मोग आमी वाकांटा आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्याक जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या संगाता तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय आनी पवित्र कुर्साच्या मनान सूर पुरविदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. सगळे आमी दिमी घालुया गायन घेवया साक्रामेंतान रावूया. संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मनाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुणाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजी सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जोची येता राजभर चलयताय सासणाच्या सासना आनी सूर पुरविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. मोगाळ भावा भयणो आज तुमी पळयतात पवित्र कुरीस आज ह्या खोपेलान पवित्र कुर्साची परब आमी समोरता आनी तेच बरोबर जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाचीक परब आमी समोरल्या. स्वर्गार तर आमी वेतरीन जाल्यार कुर्साक वेंग मारल्या बगर आमच्यांनी वचूंक जायना. कुरीस आमच्या जिविताचो भाग आज पवित्र कुर्सान आमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी एका दिसाक आमी सुर्गीचे राग चडूंक पावूंक आमी मागता. सगल्यांक तुमकां ह्या आरवड्याच्या भावा भयणांक भाई मोगाचो खेरीत भाशेन आमी परब आवडयता. देवान हे पवित्र कुर्सा वरवीं तुमचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. सगल्यांक तुमकां हॅपी वीस. आयज आमकां व्हड खुशालकाय भोगता. आयज भाग्यवंत सांत कुर्साची ही परब आमी कोत्तात. गांवांनी थोडींच घरां आसात तरी पूण आमी एकठांय येवन व्हड उमेदीन ही वर्सान वर्स परब कोत्तात. एक्चुली हें कॉपेल 1970 बांदलेलें. त्या वेळार आमचे गांवचे लोक
बुनयाद मारून माथ्यार चिरी घेवन रेंव घेवन एक कपेल बांदपाक तेणी आपलो घाम व्हांवरलो. हेजे पयलीं हें आमचें एक खुरीस आसलेलो थिंगा. त्या खुर्सान आमचे गांवचे लोक जायना जावन 1917 एक कपेल बांदपाक हिंगा चालू केलें. आनी त्या वेळार फादर पॉल, फादर लेपोल हिणी सायकलींनी फोंडेसान हिंगा येवन आमकां मिस करताले. आजून पर्यंत हें लायटीचें बील फादर पावलाच्या नांवार आसा, पूण ते फादर मरोन गेले. तेज्या फाटल्यान जायतेच फादर येवन हिंगा आमचो गांव फोंडेसान बरोच 7 किलोमिटर पयस पडटा. तरी पूण तेणी आमकां केन्नाच थोडीं घरां आहा जावं आमी मातशी गरीब कशी अशी म्हणून मिस करनासतना रावना. फादर टोनी, फादर आग्नेल, फादर आगोस्तीन, फादर वालेरियान, फादर ब्लेज, फादर गॅजिटन, कितलेचशे फादर हिंगा येवन आमकां हेंगेन दवरून आनी देवाचें उतर परगटून गेले. थोडी फादराचें आमकां नांव ना. तशेंच मदेंच आमकां पिलार सोस्तेचे ब्रदर सिस्टरी येवन हिंगा रावन गेले आमचे मदें. तिणें आमकां गायनां शिकोवन गेले आनी तेंचो आनी आमचो मोग वाडोवन आमी पिलार वचपाक लागलीं. आनी केन्नाय आमकां फेस्ताक गरज पडत जाल्यार ते फादर आमकां येवन आमकां आदार करताले. तशेंच हिंगाच ब्रदर आसलेले ते पाद्री जावन आयज दोगूय बिशप म्हूण आहा, फादर सेबी मास्कारेनेस आनी तेजो भावूय. तशीच आमचे वाड्यार एक माद्री आनी एक पाद्री जावन पावले तेंचे उदेशी. तेजें नांव जावन आहा फादर कोस्तातीन आनी सिस्टर सुकोरिना पेरेरा. अशें करून आमचो गांव इल्लो इल्लो देवस्थानान आनी एकवटान उरलो. तशेंच आमचे वाड्यार आमचे डुंबा बॉय आसलेलो तेणें एक लादीन शिकोवन आमकां एक लादनीचो जावं नोयना वेळार फादर पावना जाल्यार लादीन म्हणून हे फेस्ताची परब आनी उमेदीन हाडपाक लादीन शिकयली. तशेंच ऑक्टोबर म्हयन्याक एक तीस करतात, ती मार्जाकीन म्हणून एक जाणटी बायल आसलेली आमची, तिणें आमकां हो तीस स्टार्ट केलो. आतां तो तीस ती मरोन गेली तरी पूण तेंचो तीस हो तसोच चालू उरलो. आनी सगळीं तेर्साक जावं कसलें फंक्शन आसल्यार कितें वायट जालें तें विसरून देवाच्या कामाक पयलीं येता. मागीर भायर कितें घडलां कितें तें ना. आनी कॉमिटी म्हणून कॉमिटीचेर सोन्नाय पयलीं काम देवाचें अशें म्हणून ती आपलें काम बी सगळें सोडून हे सातपुरसाक आदार दिवपाक आनी हे कपेल कशें चलतलें जावं हे कपेलाची खुशालकाय कशी वाडयतले आनी सगळीं एकवटान कशी रावतलीं एकामेकाक हें करून हे पयलीं चिंतात. आनी सातपुरसान आजून पर्यंत आमकां केन्नाच सांडोना. आमचे थोडे लोक हिंगा ल्हान आसलेले ते आतां परदेसान पोट भरपाक लागून गेले, पूण आयज तेंचे पासतूय आमी मागताय. जायती सोयरीं हिंगा येयली जाल्यार हिंगा वर्सान वर्स येवपाक आशेताय. कित्याक आमी तांकां परकी अशें मागनाय. आमची सोयरीदारी येयली म्हणटकीर थोडींच घरां आसली म्हणटकीर सगळ्यांक वळखताय. 13-14 घरां आहाय म्हळ्यार सगळ्यांगेर वयता म्हणजे तेंचीच सोयरी कशें अशें तांकां केन्ना दिसना हीच आमची सोयरी जावं तीच आमची सोयरी अशी. तरी पूण आमचे गांवचे भाव थोडे मरोन गेले, तेवूय आमकां हे कपेल वावोवपाक खूब आदार करताले. तशेंच हांव आमच्या हारोडेचे लोकांक तशेंच आमचे हारोडेचे लोक परदेसान आहाय तांकां, तशेंच आमची सोयरीदारी परदेसान आहाय आनी वर्सान वर्स हे परबेक येताले तांकां आयच्या दिसा हे हॅपी फिस्ट म्हणून खुशालकायेचो उल्हास सुट्टा. आमच्या दर एक कुटुंबाक एक हारोडेच्या गांवच्या दर एका भुरग्याक जावं जाणटेल्याक हॅपी फिस्ट म्हणटा आनी सांतकुर्सान आमचे सदांच बेसांवां आनी आशिर्वादान आनी ताज्या पावलांनी चलूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. हॅपी फिस्ट वन एंड ऑल. तुमकां सगळ्यांक खुशाल बरी खुर्साची परब आवडटा. तशें आमच्या वाड्या वयल्याक मदीं करून आनी आमचे सोयरे आनी भायर परदेसांत आहाय तांकांय हांव तुमकां आनीक फावट सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट. आमचें कपेल सांतामनीचें आसलेलें पूण ल्हान आसलें त्या कपेलान म्हजी व्हडले चेडवा बालची त्या कपेलान गेलो
पूण तें कपेल चुडटांच आहलेलें 300 चुडटां वर्साक आमी मोडटालीं आनी त्या कपेल आमी शिंवतालीं. आस्ते आस्ते हिंगा ब्लेस फादर आनी लेपोर फादर येयलो आनी तेजे उपरांत हें कपेल आमी हे भाशेन घडलें, हे भाशेन केलें आनी तें कपेल आतां आमच्या पॉल म्हणून फादराच्या नांवान आहा. जायते फादर येवन हिंगा गेले पूण आमकां इलोसो गांव म्हणल्यार सामकी हॅपी दवरली, कांयच अशें करूं ना. सिस्टर येवन गेल्यो, ब्रदर येवन गेले, ते आतां पाद्री जाले आनी तेजे उपरांत आतां आमचें तें कपेल आनी आमचो धाकटो गांव वाडत गेलो. आमच्या कपेलान ह्या कपेलान 10 ब्रदर येयलेले, 5 ब्रदर आमचे आगाभर रावताले आनी 5 ब्रदर हिंगा रावताले. पूण त्या ब्रदर हिंगा येवन आमच्या एका भुरग्याक वचोन व्हरोन पाद्री केलो, तेजें नांव कोस्तांतीन. आनी सिस्टरी हिंगा 5 जाण येयल्यो, ते सिस्टरीन एका भुरग्याक आमचे व्हरोन सिस्टर केले. पूण हिंगा जायतेच पाद्री येवन गेले पूण आमकां इलोसो गांव म्हणल्यार आमचो हॅपी दवरलो आनी आमी बरें हें करताले, येवकार दिताले. आनी हिंगा पाद्री जायत ना गेले. कॅजिटन फादर येवन गेलो, सायमन फादर आजुनूय आहा, इगोजेन आहा वयली, आरू फादर, फ्रांसीस फादर, टोनी फादर आनी आगोस्तीन फादर, गॉस्पार फादर, आग्नेल आजुनूय आहा, कोणीय इगोजेन आहा. पूण इलोसो गांव म्हणल्यार आमकां बरें करताले आनी बरे येवकार दिताले. इलोसो गांव म्हणून आमकां कांयच वायट करनासले, बरे नदरेन आमकां पळयताले आनी सामकें हें करताले, आमकां हॅपी दवरताले आनी तितून आमी हॅपी जातालीं. आमची इलोसो गांव म्हणल्यार गरीब केसो आसलेलो पूण आतां भुरगे जळमळा वचोन मातसो दुसरी भाशेन जालें आनी त्या सांतकुसाच्या नांवान आमी हॅपी. फोंड्या सांतान सायबीची इगोजेन पाद्री येताय, इगोजेन येताय, तितलेय पाद्री आमचे इगोजेन ह्या कपेलान येवन गेले आनी आमकां केन्ना गरज पळय तेन्ना ते आमचे इगोजेचे फादर आमकां धाडटाय. केन्नाच मीस बंद करूं ना आनी केन्नाच करचीय बी ना अशें म्हणून ते आमकां म्हणटात. आनी माद्री तश्योच येवन गेल्यो सांतान सायबीच्यो इगोजेन, ह्योय माद्ऱ्यो आमचे येवन गेल्यो. माद्री जावं पाद्री जावं कोणूय भाव जावं आमचे येताय ते बसोन तांकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक तुमकां सांतक्रुसाच्या नांवान हॅपी विश म्हणटा आनी बरी परब तुमकां सगळ्यांक.